Hello friends, welcome back to our channel. First of all, तुमका सगळ्यांक देव बरो करू. आमचे आयज 1K सबस्क्रायबर कंप्लीट जाल्यात. आयज आमी स्पेशली आयल्यात ब्लू हेवन रेस्टॉरंटान जे आसा मंगलार मडगांव कोलवा रोडाचेर जस्ट नेक्स्ट टू रेल्वे अंडरपास. आयज आमी तांगेली भाटकार थाली ट्राय करतली. पळोवया कशी आसतली ती. थाली बरोबर आम्ही साइड डिश ऑर्डर केली. गोवन स्टाईल चिली चिकन आणि लेपो फ्राय. टेस्ट करून पळोवया कशें आसा ते. गरम हा बरं आसा. फ्रेश आसा, क्रिस्पी आसा, भायल्यान बरें आसा. खुराक कशें आसा? सरप्राइजिंगली फ्रेश आसा. हांवें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें इतली बरी आसता पूण टेस्ट, बट इट्स फ्रेश. ते चडटा काय ना तें पळोवया मागीर. माती आयदनांतल्यान जेवण पाहिजे. बरें आसा. सुंगटाय बरी मोठी आसा. सुंगटाय बरी आसा, फ्रेश. बरी आसा. चड शिजूना, करकरीत आसा, बरी आसा. तिसऱ्याचें सुकें. बरें आसा. मसालोय बरो आसा. मातशें मीठ कमी आसा. कुल्ल्यांचें सुकें. बरें आसा. कुल्ल्यो बरे भरिल्ल्यो आसा, मासाळ आसात. टेस्टूय बरो आसा. मसालोय बरो लागता. फ्रायड इसवण. बरो आसा. स्लायसूय बरी आसा, फ्रेश आसा. भायल्यान क्रिस्प आसा, भितर बरो आसा सॉफ्ट. कितले बरो ना टेस्ट. सुंगट पावशाले मोव जाला. क्रिस्प ना, म्हाका आवडना टेस्ट. आता ऑनेस्ट रिव्यू दिवपाचो टायम. फूड जेवण खरेंच बरें आशिल्लें, टेस्टी आशिल्लें. फ्रेश फीश आशिल्लें तागेलें. सगळें जे मीन्स सुंगटां, इसवण, लेपो सगळें फ्रेश आशिल्लें. ओवरऑल जेवण बरें आशिल्लें. फक्त म्हाका आवडना तें सुकी सुंगटाची किसमूर. ती सुंगटां अशी बरी नाशिल्ली, रोस्ट केल्ली नाशिल्ली, कच्ची आशिल्ली मातशी. आणि भेंड्याची भाजी एक मीन्स आसपा जाय म्हणून आशिल्ली, उदकां शिजयल्ली, बरी नाशिल्ली. ओवरऑल जेवण खूब बरें आशिल्लें. So my honest opinion about the food is that the food is good. Fresh fish was fresh.
उर्राक वॉज फ्रेश, ते रोजिता म्हणून कितें दिल्लें दॅट वॉज ऑल्सो फ्रेश गूड. आनीक हांवें एक्सपेक्टेशन्स तितले दवरूं नाशिल्ले, स्पेशली अबाउट फिश वॉज फ्रेश, इट वॉज व्हेरी गूड आनी म्हाका खूब आवडलें तें. भाटकार थाली म्हणून तांगेलें स्पेशल अशें कांय ना तातूंत, इट्स रेगुलर थाली, फक्त तें कितें घालपाचें कितें आसा तें हॉटलोसो करून तो दिला तो दॅट वॉज ओके. प्रेजेंटेशन तांगेलें मातशें डिफरंट आसा, बट ओवरऑल थाली इज रेगुलर ओनली आनी कॉस्ट इज ऑल्सो गूड, 300-400 रुपया. इट वॉज वर्थ, इट वॉज व्हेरी गूड. टेस्टूय बरो आशिल्लो आनी सॉल्ट इज सब्जेक्टीव, थोड्यांक मीठ मातशें सुबेज आवडटा, थोड्यांक कमी आवडटा, सो आय कांट रियली से एनीथींग अबाउट इट. बट ओवरऑल स्पायस लेवल बी सगळें ओके आशिल्लें, चड तिखटूय नाशिल्लें. टेस्ट गोवन टेस्ट आशिल्लो ताका, सो कळटा तें जशें रांदलां, सो सम गोवन एलिमेंट्स तातूंत आसा आनी बाकी कडेन जे आमी थाली खाता सिमिलर टू दॅट इट वॉज. थँक्यू. तुमकां आमगेलो व्हिडिओ कसो दिसलो कमेंट करून सांगात. आमचो व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करात आणि वन्स अगेन तुमकां देव बरो करूं आमचे 1000 सबस्क्रायबर झाले म्हणून. परत मेळया दुसरो व्हिडिओ घेऊन. तितले म्हणल्यार बाय बाय.